गोय सरकारान 15 जुलयाक चिफ्टन्स अपरायझिंग कमोमरेशन डे मनयलो। कुंकळी चिफ्टन्स स्मारका कडेन आदल्यो यादी जागयल्यो। या प्रेरणा दिवपी दिसाचेर समाज कल्याण मंत्र्यान आपल्या भाषणात उजवाड घातलो। पळयात। आमकां एक म्हणजे प्रेरणा दिवपाचो एक प्रेरणा दिन म्हणून करपाक जाता आमच्यांनी। म्हणजे जी क्रांती घडोवन हाडली, जे रिव्होल्युशन घडोवन हाडलें आनी गोंयान भितर जे बंड करपाची मशाल जी पेटोवपाची त्या वेळावेली ह्या गांवकारांनी केली आनी तातूंत भितर एक क्रिटीक म्हणून गेले आनी तातूंत भितर हुतात्मे जाले, तांचो विश्वासघात केलो। तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की ज्या वेळार पोर्तुगीज गोंयान आयले 1510 आणि ताचे नंतर हळू तांणी धर्मांतर कोमेस करपाक केले, आमचेर जुलमी राजवट हाडली, आमची देवस्थानां मोडपाक लागले। की तांकां खबर आशिल्लें की आमी खऱ्या अर्थान जर शेकड्यांनी वर्सां गोंयकारांचेर राज्य करतले जर जाय जाल्यार आमकां आमचे धर्म विस्कळीत करपाक जाय, धर्मांतर घडोवन हाडपाक जाय, आमचो सांस्कृतीक जे सण आसात ताचेर बंदी हाडपाक जाय आनी आमची संस्कृती आमी विसरपाक जाय आनी ताचे नंतर पुर्तुगीज राजवटी भितर आमी पुर्तुगीज म्हणून जगपाक जाय अशे आशयान तांणी जे म्हणजे आमकां असो हे केले, जुलमी राजवट केली, आमचेर एट्रॉसिटीज केले, जुल्म केले, धर्मांतरां मोठ्या प्रमाणात जावपाक लागले आनी काबीज करत एक तालुको एक गांव घेत ते वाटचाल करीत रावपाक लागले। त्या वेळार कुंकळीचे शूर वीर आयजी आमकां खूब हे जाता। म्हणजे कुंकळकार म्हणले नंतर एक आमच्या सगळ्या लोकां भितर एक आत्मीयता आनी एक शूरवृत्ती आंगान येता। प्रेरणा दिवपाक जाय, संपूर्ण जगाक सांगपाक जाय आसिया खंडान भितर पयलो लढो हो कुंकळीच्या शूर वीरांनी केल्लो। म्हणूनच आयज आमी नॅशनल वॉर्स हाजेर स्मारकाचेर आमी आयज आमचो प्रतिनिधी धाडटात आणि ती ट्रिब्यूट दितात, ही आदरांजली वाहतात, जाणे करून संपूर्ण देशभर या गोष्टीची या इतिहासाची आमकां आठवण दवरपाक जाय। सरकार हे सुवातेची पवित्रताय राखून दवरपाक विसरला। सरकारान दिल्ली आश्वासनां पूर्ण केली नात। तशेंच सुवातेच्या नवनिर्माणाकय सरकाराक अपेस आयला अशें म्हणत कुंकळीच्या आमदारान खंत उक्तायली। चिफ्टनाचे जे आमचे फंक्शन आहा जे सगळे सदांय 16 चिफ्टनाक म्हजे नोमान आयच्या दिसाक हे मुवमेंट म्हाका दिसता हिस्ट्रींतल्यान पयले रिवोल्ट जालो आनी जेन्ना पयलो रिवोल्ट जालो अगेन्स्ट फॉरेन रूल आनी हे आमी हिस्ट्री बुकाचे हाडपाक एक प्रयत्न केल्ले। स्टँडर्ड 11चे प्रायवेट मेंबर्स रेजोल्युशन घायले 2022 ह्या वर्सा आणि ते रेजोल्युशन जे आशिल्ले ते अडॉप्ट जाले, युनॅनिमसली अडॉप्ट जाले। आज दूख म्हाका भोगता ह्या सरकाराक आज जे लोकल कुंकळकाराचो रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून हांव आज आसा, पूण फंक्शनाचे चोयल्यार त्या कार्डाचेर अड्रेस हुंय लोकल लिडरशिपार वो लोकल जो MLA आहा, आमदार आहा, हेंकां हें गमोन येना। हेंकां जे मनीस सांगता की ह्या जाग्यार म्हाका खूब दूख जाता, आमी 2 वर्सां जालीं ह्या जाग्याचे
रेनोवेशन करपाक खूब प्रयत्न केलो आनी खूब मुखेलमंत्रीक सांगिल्लें, खूब आश्वासनां दिलीं. नाव ही हॅज टू वॉक द टॉक. हे रेनोवेशन जे बारीकशें जाल्लें ते जोगी मालेमावच्या वेळार त्या वेळार जाल्लें. सदांच आज जातोलें फाल जातोलें म्हूण हें कोताय इंजिनियरिंगा येयल्लें आसा. सो द गव्हर्मेंट हॅज फेल्ड टू मेंटेन द सेंटिटी ऑफ दीस प्लेस. This had to be declared as a place of historical importance, which the government absolutely has not done anything towards that. आणि हे जेन्ना हांव हायलायट करतलो ह्या फंक्शनाक, खंय ना खंय ह्या कार्डाचेर जोरी तर चल्ल्यात. पयल्या वर्सा ब्लॅक एंड व्हायट केल्लें, मागीर आमी ते करेक्ट करपा लायिल्लें, तेन्ना ते कलर्ड केलें. आतां चोयल्यार representation आमकां उलोवपाक हेमी बंद केला. You cannot stop the voices of कुंकोळकार, especially at this place. This is a place of public sanctity. This is a place where it revolted against the first जे Portuguese विरुद्ध हिंगच्यान हे पयलें जाल्लें. This is not in the interest of Goans, and this is not done. So I definitely condemn this act of the government, and I will raise this voice in the assembly and make sure that this place जे आमकां प्रॉमिस केल्लें की हें रेनोवेशन जावपाक जाय, हें कित्याक रेनोवेशन करूंक ना हेजेर म्हाका दिसता लोकांकूय कळपाक जाय. फक्त इलेक्शन आयल्यार हांकां हें पेट्रियोटिझम दाखोवपाक सोदता. इलेक्शन येयलें म्हणटकीर आपूण हें करतलो तें करतलो, तेच नंतर हे सरकाराक कांयच पडोंक ना. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर.